घेवन कुर्सचे कुरवे नेवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सरकीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक हो बागी दीस ताणें आमकां फावो केला. देवाचे उतार म्हणटा साम चॅप्टर 143 वर्स 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. ह्या वेळा आमचें काळीज त्या सुम्याच्या हातांत समर्पीत करया. सुम्या म्हजें काळीज हांव तुका उबारता. आयच्या दिसा हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका तूं दाखय मात्र न्हय की आज तुजेरच हांव विस्वास दवरता. तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो आदार कित्याक सगळी रात तुवें म्हाका राखोवन व्हेलें परत हो दीस तुवें म्हाका फावो केले. आयच्या दिसा म्हाका चलोंक जाय अशी कृपा सकत बळ म्हाका फावो कर म्हणून ते जेजूले मागच्या पयले मागता आसतना आज मागव्या एक घडी बरं जेजूच्या अमोलीक रक्ताची संरक्षण ह्या वेळा मागव्या 1 पीटर चॅप्टर 1 वर्स 19 1 पीटर चॅप्टर 1 वर्स 19 सांगात म्हणया अशे सोडयले रुप्यान वा भांगारान वा नासतल्या मालान न्हय पगार आईबा बिनानी खातावीण म्हणजे ख्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान सुम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सुम्या जेजू म्हज्या कुटुंबांतल्या सहसंध्यांक म्हजे घराबे म्हजे आस्तबदीक तुझ्या रक्तान नितळ कर. या सकाळीच्या वेळार भोव भाग्यवंत रगत हांवें वावराक वेच्या स्वातेर शिवराय सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका बोळला पळय घटायला पळय सगळ्या वायटांत हांव नितळ कर. आमेन. जाणेकली जेजू अर्घा दिवन ह्या गायनांत भाग घेत आसतना सुमेची वर्ती सकत त्या सकाळच्या वेळार आमी अनुभव करया. बाबा तुमचो केदीस दंडळना जावं मोगा ओसो केदीस पालवाना जावं केदीस पालवाना जावं परत म्हणया तुझ्या थंय सुम्या बाबार्थ म्हजो केदीस दंडळना जावं
बेल्या थंय म्हजो मोगा उसो पालवाना जावं केदीस पालवाना जावं अंतराच्या सुकण्यात सर्गीचो बाप सांभाळता ती उबिना केलवेनांत लुविना तुप्यानी पुजयना तांचे बरे तांची बरी तुम्ही जायात सर्गी बापाक महिमा दियात महिमा दिया तुझे थंय केदीस दांडाळना जावं तुझे थंय केदीस दांडाळना जावं बेला थंय म्हजो मोगा उसो केदीस पालवाना जावं केदीस पालवाना जावं केदीस पालवाना जावं केदीस पालवाना जावं प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळार दोन अपुरबायची टेस्टमनी आमी आयकूया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. ताणें कशें तांच्या जिवितान बरेपण लाभयलां तोच जेजू आज आमच्या आदाराक आसतलो आनी तोच जेजू आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव वेरोनिका गोवातान उलयतां. हांव म्हजे तुवेची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलेलें म्हजे तुवेक बरें काम मेळूंक. दुसऱ्या दिसाक ताचे इंटरव्यू आसलो. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम्स 121:1-2 मन्नू 16:3 हांवें आनी म्हजे फॅमिलीन तें रिपीट केलें. ताचो इंटरव्यू घेनासतना ताका बरो जॉब मेवलो. देवाक अर्घ दिता आनी दिन वाचता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक देवाचो आशिर्वाद मागता. हांव बॉम्बयतान उलयतां. हांव म्हज्या भयणीच्या दुयेची साक्ष दिवंक शेतां. म्हज्या भयणीक दुयेक काजार जावन 8 वर्सां जालीं. ताका भरगी नातरली. हांव हें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदां 10 म्हयन्यांतान हांव आयकतां. हांवें म्हजे लिंक सगल्यांक म्हज्या कजन्सांक म्हज्या फ्रेंड्सांक सगल्यांक धाडलें आनी हांवें म्हज्या भयणीच्या दुये खातीर मागतलीं सदांच. ताका सगळें दिलां देवान. ताका एक भुरगें दी देवा म्हूण सदांच मागतलीं. आनी ताच्या आवयकी हांवें सांगलें तूंय माग देव दितलो. देव खंडीत आमकां सोन घालिसो ना, आमकां कदाळेंच दिनासतना रावचो ना देव. त्या देखून हांवें म्हज्या भयणीकय सांगलें तूंय माग आनी हांवूय मागतां. सगळीं आमी मागया आमकां देव दितलो खंडीत दितलो म्हणून. तशें म्हजी भयणीची धूव नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर दोगां भुरग्यांक तें बाळान जालां. दोगां भुरगीं जाल्यां आनी ताका. त्या देखून हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या वांगडाक बरी भलायकी दिवं दी म्हूण सदांच मागतां देवा लागीं. 5 प्रॉमिसेस ह्या सकाळच्या वेळार आमी जण एकली वडाताळान उचारया आनी म्हणया साम चॅप्टर 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड कश्टाक अंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. साम चॅप्टर 130:1-2 गुणाय येता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सगळे आयक म्हजो ताळो म्हज्या विणवणेच्या ताळ्याक तुजे कांशी दिव. जोशुआ चॅप्टर 21:45 सर्वेस्परान इस्रायेलाच्या घराण्याक केली एकच एक बसवणी व्यर्थ जाली ना. हर एक कार्य सिद्ध जाली. साम चॅप्टर 91:7 तुझे कुशीक 1000 जाणां मर पडतील आनी तुझ्या उजव्याक 10,000 तरी तुझे सृष्टी कसलेच वायट पावचे ना. साम चॅप्टर 94:14 सर्वेस्पर आपले परदेश सोडचो ना. आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी हजार दिवया. हांव अनिता बेंगलोरतावन उलयतां. म्हजें टेस्टमनी दिवंक अशें येता. देवान दिल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव तांकां अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक हांव अर्घ दितां. तांणी म्हजे पसून मागून म्हाका एग्जामांत बरे मार्क्स मेळिल्ल्या खातीर हांव त्या पंगडाचो उपकार बावडतां. हांवें 2-3 फावटी एग्जाम बरयल्ली पूण पास जावं नासली. पूण हे 3रे फावटी बरोवन हांव पास जाली. त्या देखून
त्या देखून हांव तुमकां अर्गां दितां. तुमी म्हजे बसत मागणें केल्ल्याक आनी म्हाका जैत दिल्ल्याक आनी तशेंच देवाचो उपकार बावडटा ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिडवीन मांगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या धाकट्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत दुबायंत वावर करन आसा, पूण ताका ताच्या कंपनींत हांव मेळचो सांबाळ बारीस उणो. म्हज्या पुतान केदाळे टेंशन करचें आसलें, मम्मी म्हाका मस्तो सांबाळ उणो, हांगा खंयच्या खर्चाकी पावनात अशें म्हूण सांगून. पूण हांवें ताका समाधान दिवचें आसलें, खा म्हणून आसा न्ही पुता, मागया देवा कडेन, एक ना एक दीस देव तुजें मागणें आयकतलो म्हणून. हांवें हांगा घरा कंटिन्यू सकाळीं दनपारां सांजेचें मागणें म्हाका वेळ आसतना आयकतालीं आनी हांवें तें सामी बरोवन घाल्लें म्हज्या भुरग्याक इल्लो सांबाळ चड करूंक तांचे मतीं उजवाड दी म्हणून. परच्या डिसेंबराच्या 9 तारखेर म्हज्या चेडक्याचो जल्मा दीस. त्या दिसा ताका सांबाळ चड जालो. म्हज्या चेडक्यान सांजेर कॉल करून सांगलें, मम्मी म्हाका म्हज्या कंपनींतल्यान म्हजें बर्थडे गिफ्ट मेळ्ळें म्हणून. हांवें तक्षणाच देवाक अर्गां दिलीं. देवाक साथ दी म्हणलें, खंयचेंच ना म्हूण त्या घडये म्हाका कळ्ळें. आनी म्हज्या पुताक सांगलें, देवाक अर्गां दी पुता, तुजें थंय व्हरतें अजाप केलां देवान म्हणून. हें व्हरतें अजाप म्हजें थंय केल्ल्या खातीर देवा बापाक हांव अर्गां दितां. आनी म्हज्या त्या सामा खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी चॅनलाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. आज मोठव्या रितीन म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की जण एकल्याक दैर चुकयनासतना मागणें करा. कितें करया आमी? दैर चुकयनासतना मागणें करया. कित्याक कश्टा वयर कश्ट, इराराय बेजाराय सलवणी आमच्या जिवितांत येयल्या तक्षण आमी दैरादीक जायना, सुकता. दैर आमचें सुकता, बोळ आमचें विरोन गेल्ल्या बरी जाता. आमी अस्कस जाता, चंचल जाता, कावचे जाता, कश्टाक सांपडटा. ताका देवाची उतर आज म्हणटा की पळया, दैर चुकयनासतना मागणें कर. लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 to 7 म्हणशीर एक बरी गडीत आमी पळया त्या सुवातेर. विदेव स्त्री आनी नितीकर्ताची वापर आयकूया घडी आमी. दैर चुके नासता सदांच मागणें करीचे म्हूण शिकोवच्या खातीर जेजून एक आपल्या शिसाकी एक वापर आपल्या सांगली. शिसांक एक वापर सांगली. जेजून आपल्या शिसांक म्हाका तुका जण एकल्यांक वापर जावन आसा म्हज्या मोगाचें. कित्याक हे वापारी द्वारी आमी आज बावडतान घट जावंक जाय सकाळीच्या वेळार. कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस चलोवन व्हरूंक ही वापर आमकां गरजेची जावन आसा. कित्याक आयचो दीस त्या जेजून आमकां चलोवन व्हरचो जावन आसा. आयकया, एक शहरांत एक नीती करता आसलो. देवाची बिरान जावं मनशाची परवा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. नातली का मनशाची परवा नातली. त्या शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळे येवन अशें म्हणटाली, न्याय कर म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून न्याय कर. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. सदांच येवन सदांच सतयताली त्या नीती करताक. जायतो काळ पर्यंत नीती करतिका कानच सालयना जालो. कांयच म्हणू ना, कानच चालू ना नीती करतना. आसूं दी म्हण सोड सोडले. पूण अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशाक हांव लेखीना खरें. कोणाकच लेखीना. तरी हे विधव स्त्रीचे दोशी खातीर कोणी विधव स्त्रीच्या दोशी खातीर म्हणे सदांच मागता न्याय कंदी, न्याय कंदी, न्याय कंदी, न्याय कंदी. हांव तिका नीत कन दितलो, नीत कन दितलो. मुखार ना जाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कन म्हजो जीव खातली. उपरांत सम्यान म्हणले, त्या खोट्या नीती करतान कितें म्हणले ते तुमी आयकला न्हय वे. तुम्ही तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या, आपल्या विंचलेल्याक देव नीत कन दिवचो ना काय? नीत कन दिवचो ना की आपणा लागीं आपणे विसरल्याक. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा की तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडला. हालेलुया, हालेलुया. हांवें तुमकां विसरून काडला. त्या खातीर आज आपणाक दीस आनी रात उलो मारतल्यांक देव नीत कन दिवचो न्हय. परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14, आज जे कितें म्हज्या नांवान मागा आयकला जायते पटी तो तुमकां दितालोच. हालेलुया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7, मागा तुमी घेतल्यात. हालेलुया, हालेलुया. परतून फिलिपिन चॅप्टर 4 वर्स 6 पळया म्हज्या मोगाचें. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. हांगा तुमी पळयतात कितल्या म्हयने तावन हर एक सकाळी दनपारां सांजेर
कंटिन्यू चुका नासतना मागण्या आयकून आसात. मागण्यान भाग घेवन त्या सुमे उलो मान आसता वेळा तुमीच ताका साक्षीदार जावन टेस्टिमनी दिवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी उलो मारचे स्टॉप करूंक नजो. आमी त्या देवा सांगात रावचे स्टॉप करूंक नजो. सदांच त्या देवा उलो मारूंक जाय. सकाळी मिसाच्या बलिदानान जावं दी, आमच्या घरच्या मागण्यान जावं दी, सदांच आमी देवाक उलो मारूंक जाय. कित्याक आज कश्ट गेले म्हण आमी शांत रावचे न्ही. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, कश्ट आयले या गेले आमकां तें इम्पॉर्टंट न्ही. अरे आमच्या सुम्या सांगत आमी रातान दीस रावचे, ताका अर्घ दिवचे, ताका आराधन करचे, आमी स्टॉप करूं नजो. त्या खातीर म्हज्या खंयची आमची गरजो येदर म्हणशी मेळूना. थांबा नासतना काळा नासतना उलो मारया. की देवाची उतारस म्हणटा आपणे विसून काडल्ल्यांक रातान दीस तुमी बोब मारता आसतना तो तुमकां दिवचो ना काय. दिन आसता रावताय की खंडीत ना. म्हज्या मोगाच्या हर एकल्यांक तो दितास, हर एकल्यांक तो दितास. पळया एजकियासाचें एकच दूख तेणें दोळ्यांतले पळयलें आनी म्हणटा की ना एजकियास वेरडचें नाका, आनी 15 वर्सां हांव थंय जिविता अवधी हांव वाडयतालो. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, देव आपल्या भुरग्यांच्या दोळ्यांतल्या दुखा पळोवंक आसचें ना. कित्याक तो विस्वास तो आमचो मोग करता. अरे आमी चिंता देवान आमकां सोडला, दुस्मानाचे बळ सोड, तोच उंचार आसा. दुस्मान आज इतलें करता ताका कांय फरक पडना की आमच्या मोतींत आसचें. जा देवाची मांडवळ ती न्हयच न्ही, त्या विशयान ध्यान दिवचें न्हयच न्ही. देव तुका कितें परिवर्तन करूंक आसता, तुज्या भितर आनी कितें बिल्ड करूंक आसता, तुका आनी कितें ग्रोथ करूंक आसता, तुका वाडोवंक आसता. तो तुका दुसरें डायरेक्शन न्हय की तुवें मागून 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 तो सकयल पडाचें म्हण न्ही. ताचें विंगड डायरेक्शन, तुका विंगड रितीन. हालेलुया. देवाची मांडवळ ती जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. ताका वण सकयल घालून तुका वयर उबारची तशी न्ही. देवाची मांडवळ कोणाकी कितेंच कळीत ना. जांफ्रो तुका दुसऱ्याच रितीन तो ग्रोथ करून व्हरता. जांफ्रो तुका दुसऱ्याच रितीन तो वाड दाखयता. ताची मांडवळ हर एक आसा वेगळे. आमी सिर्फ ताका उलो मारते रावया. हालेलुया. फिलिपियन चॅप्टर 4:6 कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात, मागण्याचे खंत हुस्को धरी नाकात. पात्य या देव दितालो, देव करतालो. तो आयच्या दिसा मंगळारचो दीस तो चलोवन व्हरतालो. खंडीत जावन म्हज्या मग तो आमच्या सांगात आसा. परतून म्हणटा की हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. देवाक कळीत करा. हर एक मागण्यान तुमी आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा तुमची गरजो. त्या खातीर तो जाणा हर एक तुमची गरजो आनी हर एक कश्ट जावन तो तुमकां निवारता. परतून एफेशियन चॅप्टर 6:18 पळया. तुमी सदांच मागणे करीत देवाची कुमोग सोदूंक प्रयत्न करा. कितें करा? सदांच मागणे करीत देवाची कुमोग सोदूंक प्रयत्न करा. सदांच मागणे म्हळ्यार कशें? जांफ्रो आमकां एकलो कोणीय वायट करता, शिरापता आनी कितें करता जाल्यार ताच्या खातीर बरें म्हाका सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका बोर, तुज्या पदव्यान ताका बोर. आज म्हजेर कोर्टान केस केला, जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका बोर, तुज्या पदव्यान ताका बोर. तो करना ताचे भितर तर उसा मळायचो आत्मो आज तुका सकयल घालूंक, तुका डिस्टर्ब हाडूंक, तुजी मोती राय करूंक, तुका कश्ट दिवंक, तुका आज मागणे तो सकयल घालूंक, ताच्या तो दुश्ट आत्मो आज तुका सतोवन आसा. ताका तो बरो, तो देवाचो भुरगो पवित्र स्नानाद्वारी आज तो क्रिस्ती जावन आसा सांफ्रो. त्या खातीर आज माग्या आमी त्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका बोर, जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका बोर, जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका बोर. कंटिन्यू मागा, कंटिन्यू मागा, कंटिन्यू मागा. मागता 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 मस्त म्हणजे मागाचे न्हू त्या जिवितान पवित्र दैवीक सक्त वाळून येतली आनी सगळी रागाची, द्वेशाची, मिसअंडरस्टँडिंगाची वायट सकत ताचे तो निवारतली. आनी तो पळया तुमच्यान तुमकां चड आनी चड आदार असो व्यक्ती जाता. ना जाल्यार तो आनीक 100 जाणांक आदार असो व्यक्ती जातालो. हालेलुया. आज तुमकां देवान विसरून काडला. फारीकपण घेवच्याक न्हय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू खाळा नासतना, थांबा नासतना आमी मागणें करच्या खातीर मागण्यान बळ आसा, मागण्यान मेळटा आनी मागण्यान देव आमच्या लागीं उलयता. हालेलुया. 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 कित्याक म्हळ्यार एक घडीत हांव तुमच्या मुखार सांगता. कित्याक म्हळ्यार एका गोव्याला मध्ये व्हडले झगडे जाले आनी अशें तेंच्या जिवितान अशें घडीत जालें की आनी ते विंगड जावचे परिस्थितीर पावले. आनी 6 म्हयन्या पयलीं तांकां एक त्या स्त्रीयेन आमकां कॉन्टेक्ट केल्ल्या वेळार आमी एकच वर्स दिले. वर्स मागण्यान तिणें वैक वर्स आयकलें की जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. आनी पण कंटिन्यू मागताली, कंटिन्यू माग. कितें हिचें मायंड आसलें, मागणें जावन आसलें. कित्याक म्हळ्यार ह्या बांदपा आसा तिका म्हळ्यार डायवर्स दिवंक थंय तिका भायर येवंक जाय आसलें. नाका म्हाका आनी म्हाका विंगड जावंक जाय, हांव ताच्या सांगात रावना. आनी कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू मागता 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 आसतना देवाक कळीत जालें हे तिजे स्वार्थाचें मागणें म्हूण.
आनी एक दीस पवित्र सकाळच्या आराधनाच्या वेळार ही आपल्या घोवा खातीर मागताली, कित्याक म्हणल्यार ताचें तोंड पळोवंक नाका तिका, ताच्या तोंड ताका विंगड वचूंक जाय. आनी हे एक वर्ड रिपीट केल्ले वय जाल्यार खंडीत जावन म्हाका सुटका मेळटा म्हण तिणें चिंतलें. मागता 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 आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू एक दैवीक सकतीचें देवून आयली आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान ती भरली. मात्र न्हय गे, तिणें मागलें गे, सम्या म्हज्या घोवाक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, म्हज्या घोवाक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, म्हज्या घोवाक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, म्हाका तुज्या तिच्या तोंडांतले कशें उतार येले तें कळीत ना. आनी ती एक सक्तीन भरल्या बरी. ते भितर राग गेलो, बेजाराय गेली, इराराय गेली, सगळें गेलें. एका हप्त्या भितर तिचें मन परिवर्तन जालें. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, आज ती दोगांय जाणां बऱ्या रितीन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचें मागणें देवाक मानवता तें जावं दी. आमचें मागणें हेरांक आज एक बुजवणेचें, आदाराचें, हेरांच्या भितर आसा तें राग, द्वेश, गर्व हांकां थांबोवचें मागणें जावं दी. आनी ती भाव भयणी आमचीच भाव भयणी जावन आसा ती पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर निरंतर आमी आराधनान मागण्याच्या वेळार मागया. तुज्या घोवा खातीर, तुज्या बायले खातीर, तुज्या भुरग्यां खातीर, सगळ्या संवसारा खातीर, तुज्या समस्ये खातीर, तुज्या कश्टा खातीर निरंतर मागया. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, विस्वासी देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी भरतलो, मात्र न्ही उदरगते पावयतलो. त्या खातीर त्या सुम्यातय आमी एक जावन रावया. निमाण्या वेळार क्रुसाच्या वेळार जेजू म्हणलो गे, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणार. आज आमी आमच्या जिवितांत येवची सगळी अडकळ्यो जेजू मुखार उबारया. आज बापा तांकां तूं बक्षी आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां तूं भर, तुज्या ध्यानान भर, तुज्या फळान भर. खंडीत जावन ती रियली सुम्याच्या महिमे खातीर जियोची एक व्यक्ती मुखल्या दिसांनी जाताली. एक घडी भर आमी दोळे आमी धांपया. ह्या सकाळच्या वेळार मागया. मोगाळा जेजू आयच्या दिसा तुका अर्घ दिता आसतना, हो वेळ तुज्या आतां समर्पीत करता आसतना तुजी वर्ती कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवाय सुम्या एक निर्मळ काळीज, नितळ काळीज आमकां आज रचून दी. आनी प्रत्येक एक नितळ मौन आमकां तूं फावो कर जेजू. आज मागता हांव जेजू विशेष रितीन कोण भायल्या गांवांत ट्राय करनासत, आज कोणाचें फ्लायट आसा, आज कोणा फ्लाय जावंक आसा जेजू तुज्या रक्ता. आनी त्या एअरपोर्टान तांचे रिपोर्ट नॅगेटीव दी जेजू. मागता कितलो ताप, शेळ, खोंकले, आज कितलो रिपोर्ट येवन आसा, कितलो लोकांक पॉझिटीव आसा आनी कितले लोक आज पिड्यान आसा, तांकां राखांनी सांबाळ, बरी भलायकी तांकां फावो कर जेजू. सुम्या आज कोण इंटरव्यूक वता, नव्या कामाक भायर सरलात, सुम्या तांकां राखांनी सांबाळ, त्या कामांत तांकां उदरगती हाडून पावय जेजू. आयचो दीस तूं आमचो चलोवन व्हर, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, आमचे कुटाम पवित्र देण्यान फळान भर आनी सगळ्या वायटातून आमकां निवार म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज जण एकल्या आशिर्वादाचो न्ही बेसांव असो दीस तुमकां फावो जावं दी. आमच्या एक्झॅक्टली 2:55 मागण्यांक सुरू जातले. तशेंच 4 वरां मुक्त जाल्ल्या तक्षण मुग्धात आसतना आनी 4 टेस्टिमनी आमी थंय दवरला. दयाकर वेळ काडन इल्लोसो बसून वा आपुरबायन ती टेस्टिमनी आयकुया आनी खंडीत जावन आमी तुमचे तर मागता. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करतलो. आमेन.